35,000 करोडाचे मायनिंग स्कॅम आणि त्या स्कॅमाक यूज केल्लो पीएसी रिपोर्ट त्याचे बेस घेतलेली, पीएसी रिपोर्टाची बेस घेतलेली आणि त्या बेसीचेर पुलीस कंप्लेन जाल्यो, त्या बेसीचेर आरोप झाले आणि आमच्या त्या टायमाच्या सरकाराक बदनाम केली, आमच्या पक्षाक त्या सरकारान बदनाम केली. लोकूय घुसपले, लोकूय बिलीव झाले की हांगा 35,000 कोटीचो स्कॅम आसा म्हणून आणि लोकांनी आमकां मतदान केलें ना, आमकां आमचो सरकार तेन्ना उडयलो. पूण हेची कोण तरी जबाबदारी घेवपाक जाय. 35,000 करोडाचे जर स्कॅम आसा जाल्यार ते तुम्ही प्रूव्ह करपाक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन सगळ्यो मशिनरी तुमचे कडेन आसा, केंद्राक आसा, गोंयाक आसा, पूण अजूनही तेजेर तुम्ही हें करना, उलयना आणि तेजेर परत तुम्ही उलोवपाचें बंद केल्लें आसा. अशें जावपाक शकना डेमोक्रेसी. जेन्ना त्या हेजेर तुम्ही लोकांची मतं घेतली, लोकांक घुसपयले, लोकां कडेन फट उलयले, जाल्यार तुम्ही एक तर ते 35,000 कोटीची रिकवरी कितें केल्या ती दाखोवची, ना जाल्यार तुम्ही जनतेची माफी मागची, काँग्रेसची माफी मागची आणि आमची लिडरांची माफी मागची.